ते आसा बिलां ही फिफा वुमन्स वर्ल्ड कप जाल्लें, टेंडर करनासतना कामां केलीं आनी आतां ते बिल पास करतात. कांय कडेन आमकां अशें कळोन आयलां की एक एक कोट्याचें कामां जालीं ना आनी बिलां काडटा. हितून दोन इव्हेंट मॅनेजमेंट आसात. एक आसा तुगेली राजश्री, जाणें काम केलां आनी एक 35 लाखाचें पयर तें गडबडीन काडला, वायसॉक सोल्युशन म्हणटा तेका. 35 लाखाचें गडबडीन, ते कांय पळयलें बिळयलें कांयच ना, गडबडीन काडला. आनी जेन्ना आमी आरटीआय मागलें तेन्ना आमकां सगळी डिटेल म्हायती दिताले, म्हणजे खंयचें स्टेडियम बांदला, कितें बांदला, इन्फ्रास्ट्रक्चर, पण इव्हेंट मॅनेजमेंटाचें कांय दिनासलें. आतां इव्हेंट मॅनेजमेंटाक कितें जाता, जाय तशें बील काडपाक, लूट मारपाक मेळटा ह्या सरकाराक. आनी हें सरकार रीण काड सजरी साजरी करता. म्हणजे 25 दिसां भितर जर आमी पयर म्हायती केली त्या प्रमाणे 400 कोटी सरकारान रीण काडला. आनी रीण कोणा दिता? आनी इव्हेंट मॅनेजमेंट कंपनी दिता. ते फिफाच्या वर्ल्ड कपातून ते सगळ्या पयले आसतले पोस्टर लायल्ले, बॅनर लायल्ले, ते बॅनर तुमकां वाचून सुद्दां कळना आसले. तातूंतले कोट्यांनी पयशांचो तुमी उडाळ करताले. जेन्ना आमी एक ट्वीट केलो, रंगराजन राजू म्हूण, तो खरो तो पोस्टूच ना, तो डब्ल्यू आर डी एक रिटायर्ड जाल्लो ऑफिसर तो हाडून थंय बसयला. तो प्रत्येक कडेन शाहजहान मॉडेल. तो हावजान सांगतालो की आपली वास्तू अशी जावपा जाय म्हूण आपली शाहजहान मॉडेल फॉलो केलो, म्हणजे टेंडर काडप ना, कांय ना, कांय ना. एक गजाली मानून घेतलें, चल ती वास्तू आमच्या गोंयचें दायज म्हणून. हें कसली दायज? तूं हावजान भितर हड्डी दोडान सांगतालो स्पोर्ट्स मिनिस्टर, हें दायज कसलें? हातूंत भितर एक ताजो ओएसडी आहा, तो तागे रिलेटीव तो आनी हो रंगराजन राजू दोगांय मेळोन हें सगळें कर्म करतात. म्हणजे सरकारान आपल्या पयशांचो म्हणजे गैरवापर कसो करप आनी आपल्या फेवरेबल ज्यो हें आसा इव्हेंट मॅनेजमेंट, तांकां सगळ्यांक कशें फावोवन दिवप हें चल्लें आसा. आज हांवें प्रॉपर पद्दतीन कंप्लेन केल्ली आसा विजिलन्साक आनी अमरसिंग राणे जो सरा कडेन हांवें डिस्कसूय केल्लें आसा. ताका प्रत्येक म्हायती दिल्ली आसा की अशें चल्लां. ताणें म्हाका एश्युरन्स दिला की आपूण खोलायेन इन्क्वायरी करतलो. हांवें सांगलां, तो पर्यंत तात्काळ जो पेमेंट जो करपाचो प्रोसेस स्टार्ट आसा तो बंद दवर आनी हाजे खोलायेन चवकशी कर आनी सत्य लोकां मुखार हाडून दियात, कारण अशा पद्दतीचो सरकार आमच्या लोकांलो पयसो आमी तुमकां चोरून दिवचे ना, खावून दिवचे ना. तुमी हे लुटमार चलयला. हो सरकार म्हळ्यार लुटमाराचेर चलता. सगळे कडेन कशें करून खावप. इव्हेंट मॅनेजमेंट म्हणटा एक नवीन स्कीम हाडली तेमी. ह्या इव्हेंट मॅनेजमेंटांतल्यान तांकां जाय तशे पयशे खावपाक मेळटात. हेतू इव्हेंट मॅनेज दोन कंपनी, एक हांवें सांगलें तुका, एक राजश्री क्रिएशन म्हणून आसा आनी दुसरी आसा तेजे पळय कालच तेमी 35 लाखांचे बील पास केलें, वायसॉक सोल्युशन म्हणून. आनी उरलेली सगळे 3 कोटी 4 लाखांचे टोटल हो हें इव्हेंट मॅनेजमेंटा हें केलां बील. टेंडर करनासतना सगळें करून आतां बिल पास करतात. म्हणल्यार तुमचे पत्रकार भावा कडेन मागता, तुमी मातशें हातूंत मेळ्ळे कडेन तांकां विचारचें. स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीचे ऑफिसर आसात किंबहुना तेजो मिनिस्टर आसात, कन्सर्न मिनिस्टर, तर तुमकां मेळटा जाल्यार मुद्दम विचारात की हाजेर कितें करता काय म्हणून. तो एमावंट 3 क्रोर 4 लॅक्साचो, तातूंतलें 1 कोटीचें कामूच जालें ना. तें बील घेवन बसलात ते आतां. तुमी कितें एक्शन घेवपाचें? आमी केलें न्ही, आतां विजिलन्स आमी केस घातला, तेमचे कडेन आसा.